Happy birthday, brother. I'm very grateful for your truthfulness and teaching. देवाची जी मिनिस्ट्री आसा जीजस द वे मिनिस्ट्री. I ask Jesus की तुका आनी खूब birthdays मेळो so that you can serve in the ministry and save more souls. Thank you. हॅपी बर्थडे ब्रादर. आम सदां खुशाल रावची आनी तूं देवा उतर सदांच परबटूंक संवसाराक पावयची. Dear brother, may God bless you and your wishes come true. Wish you a happy birthday, brother. God bless you along with your family. God also bless you, all your family members. Thank you. To you, happy birthday, brother. God bless you always. देवान सदांच तुजेर आशीर्वाद घालून सदांच तुका जायते जायते ध्येयांनी भरून आनी सदांच तुका उतरान आनी आत्म्यान आनीकूय आदीक वाडोवंक आनी सदांच आमच्या सांगातां आसूं. हॅव अ ग्रेट डे, ब्रदर. आय लव यू. आनी एक ब्रदर मातशें तुमगे ती येयल्या न्हू चड हांव नाका म्हाका आनी मोड जावपाक नाका. ओके, आय लव यू. बाय. Praise the Lord, brother. Wish you a very happy birthday. And देवाचो उपट आशिर्वाद आनी मोग तुका आवडेता ब्रदर. आयच्या दिसाक ब्रदर किरीत भाशेन पयले सुवातेर बापाक बीन वाचता आनी वाकाणटा ब्रदर. तुजे असलो आमकां ब्रादर पास्टर फावो केलो देखून जो स्वताच्या उतरान कडक उतर आमकां दिवन आमकां शिकोवंक आमकां वाडोवंक आमचे चुकींतलें भायर सरोंक आमचे चुक्यो गुन्यांव ओळखूंक आदार दिता आनी आमचो कितलो मोग तूं करता ब्रदर, कितलो हुस्को तूं दवरता, कितलो हार्ड वर्क तूं करता तुजे पोरचेक ते सास्तीक जिवीत फावो करूंक. असलो स्वताचो देवाच्या उतरान चलतलो पास्टर आनी ब्रादर फावो केलो देखून पयले सुवातेर बापाक आर्गां आनी तुकाय थँक्यू म्हणटा ब्रदर. तुज्या सगल्या वावरा पासत, तुज्या सगल्या हार्ड वर्का पासत आनी देवाचो आयच्या दिसाक तुजेर आनी तुज्या आख्खे फामिलीचेर एलोशाचेर आनी बायेचेरय उपट आशिर्वाद आनी मोग बापाचो सदांच तुमचेर आसूं आनी जें तुमी आवडेतात आनी आशेतात तें तुमकां फावो जावंक आयच्या दिसाक ही म्हजी मागणी. आनी वन्स अगेन आय थँक यू ब्रदर आनी आय लव यू ब्रदर. गॉड ब्लेस यू ब्रदर. विश यू अ व्हेरी हॅपी बर्थडे ब्रदर. आयज दिसा खातीर हांव देवा वाकाणटा की तें तुका एक आनीक ओरो आसतील म्हूण एक नवें जिवीत भितर सरपाक एक आनीक ओरो आसतील म्हूण हांव देवा वाकाणटा. आनी देवा वाकाणून हांव देवा सांगता की तुका आनी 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 तेगे मोहिमेन बोर म्हणजे तूं आतां जे ओतम्यान बोरलो आहा तो सेम ओतमो आनी इनक्रीज जावं तूं म्हणटा की आमी ओतम्यान भरपा जाय म्हूण. आनी आयज हांव देवाको मागोता की आयज दिसा सावन एक 2021 इयर स्टार्ट जाला ती आयज दिसा सावन तुका आनी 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 कोतमिकायेन वाडोय म्हूण. जेन्ना हांव तुका पयले पाट मेळ्ळें ब्रदर की म्हाका खबर आसूं ना की हांव हितू अटॅच जातो म्हूण म्हणजे तुमी सोगल्या एज अ फॅमिली म्हणजे तुका चोयल ब्रदर तुका ते हंबलनस तुका तूं कायंड ते चोयन ब्रदर कळ्ळें की द्यागे मनीस एशको आसता मिनींग तुका ते प्रावडनस ना तुका हें ना आपूण व्हडलो पूण तुका एक कायंडनस ब्रदर की तूं हितू ग्रावंड टू अर्थ आहा हें सामकें मागीर काळजां लागोलें की द्यागे मनीस एशकोन आसता. आनी बहुत दीस ब्रदर म्हाका तुमकां बरें रावपा तुमकां उलोवपा एक ती फॅमिली आहलोली आनी आतां एक ही फॅमिली आहा ती जायत डिफरन्स आहा ब्रदर कित्याक तुमगे मोग चड मेळटा आनी तो मोग फकत तुका लागून ब्रदर चड बिकॉज तूं हितू आमचो मोग कोत म्हूण आमकां हें चोवपा मेळटा जे मोग आमी चोयल ना तो आज चोवपा मेळटा. आनी म्हाका बहुत दिसता ब्रदर आनी कोणें म्हाका गिड्डू म्हणल्यार म्हाका राग येता ब्रदर पूण तूं म्हाका गिड्डू म्हणटा जाल्यार म्हाका बहुत दिसता की त्या एक आमगे एक वडील गिड्डू म्हूण बहुत दिसता ब्रदर. म्हाका आनी कोण म्हणल्यार म्हाका राग येतालो म्हाका गिड्डू आनी मुडीत राव ब्रदर हांव मोडे जायत वयतलें जितू पाट म्हाका गिड्डू म्हणटा तो तेच भाशेन ब्रदर तुगे चाडोवप आनी एक ब्रदर 2021 न्यू इयर स्टार्ट जाता प्लीज एलोशा आनी मुगे नांव मातशें चेंज कर ब्रदर. म्हाका दुसरें नांव आनी एलोशा दुसरें नांव दी ब्रदर सो आमकां कळपा एलोशा कोण आनी एनोश्का कोण तें. आनी एक पाटी ब्रदर विश यू अ व्हेरी हॅपी एंड अ ब्लेसड बर्थडे.
Hello, everybody, and a very happy birthday to you, brother. May God bless you. आयज जावन आसा a very special day. तुका आनी आमकांय कित्याक तूं जावन आसा very special आमक सगल्यांक. आनी ब्रदर हांव पयलें देवा आर्गां दिता कित्याक देवान म्हाका एक भाव भाशेन मुगे जिवितान तूं दिलो आहा. आनी हो भावान हे भयणीक केन्ना कांयच कमी करूं ना. इतलें मोग दिलो आहा कोणें इतलें मोग दिवं ना. इतलें सपोर्ट केला, इतलें गायड केला. जेन्ना हांवें म्हजे भितरूं फेथ दवरूं ना तेन्ना ब्रदर तुवें इतलें फेथ दवरला आनी तुवें म्हाका इतू शिकयला, इतू वाडयला, इतू गायड केला, सपोर्ट केला, मोग केला आनी मुखार धाडला ब्रदर. आयज हे भयण ओन्ली देवा हें मागता ब्रदर, जें मिशन देवान तुज्या हातीन दिलो आहा तें मिशन आख्खें फुलफील जावपा ब्रदर. कित्याक ब्रदर देवाचें काम very डिफिकल्ट. हांव सगलें मागता आयज तुगे जिवितान ब्रदर. आनी ओन्ली हें हांव एक थँक्यू म्हणपाक सोदता. फर्स्ट हांव देवा थँक्यू म्हणपाक सोदता कित्याक देवान तुक दिला, एलोशा दिला मुगे जिवितान. कित्याक तुम दोगांयन म्हाका भरपूर मोग दिलो आहा आनी केन्ना कोणें इतलें मोग करूं ना जे भाशेन तुमी मोग दिताय. स्पेशली म्हाका इतू हावयन आनी मागीर तुम दोगांय म्हाका सांगता की हांव मोठ जालो आहा म्हूण. बट ब्रदर हांव ओन्ली तुका सांगपाक सोदता की हे भयण तुका केन्ना सोडपा ना. हे भयण सदां तुजे बाराबर आसतलो आनी सपोर्ट करीत आसतलो. आनी ब्रदर वन्स अगेन अ very happy birthday and enjoy your day, and again may God bless you and we all love you. Bye. सगळ्यांक तुमकां देव बरी रात हांव दिता. आनी आयच्या दिसा आनी आयच्या वेळार सगळ्यांक तुमकां उनवनीत परबी ब्रदरागे बर्थडेची. ब्रदर दिना जाल्यार कांय टेन्शन घेनाकाय. ब्रदरागे दोग जाण खांदा आहा हिंगा. एक एशी खांदो, एक एशी खांदो. तेशी वचपाचें, एशी येवपाचें. सो तेचे पाटी आम तुमकां थँक्यू म्हणटाय. सो आयज ब्रदरागे व्हडलो दीस आनी आमी ताका एक धाकटुलेशें इन द सेन्स धाकटुलेशें म्हळ्यार धाकटेशें इतलेशें तेका आमी येद्द करूं, ताका येद्द करून फायदो ना. सो ताका येद्देशें केलें आमी. आनी हांव मागता तुमी हे सॉंगां म्हाका जॉयन करूया म्हण. इन द सेन्स आमकां देवांक जॉयन करूया म्हण कित्याक बरें मोगान काडलें आमी. सो तें अशें करून वयता. स्टार्ट. परबी ब्रदर तुका आयच्या दिसाची. परबी ब्रदर तुका आमच्या काळजाची. इतली वर्सां भोगता तुज्या जल्माची. स्टॉप. आतां तुमी बसा आमकां जॉयन कराय. सो स्टार्ट. परबी ब्रदर तुका आयच्या दिसाची. परबी ब्रदर तुका आमच्या मोगाची. इतली वर्सां भोगताय तुज्या जल्माची. परबी ब्रदर तुका आमच्या जिवितान. परबी ब्रदर तुका आमच्या मनात. इतली वर्सां आमी गेले बाबा बारीक जावन. क्लॅप माराय थिंगा पुराय सांगता न्ही. एकेकड्याचे पळय मारतलें. क्लॅप माराय म्हणटा क्लॅप. थँक्यू तुमकां. खबर आहा आमकां बरें म्हूण सदां मुखार येतें. दोन उतरां ब्रदरा डेडिकेट कोताय. ओके. ब्रदर इज नोन एज अ ह्युमन बींग. येस. आनी आमी तेजे बरोबर जायती कितें म्हणटाय ती हॅपियस्ट मुमेंट्स, एंग्री मुमेंट्स आनी सम कॅरिंग सगळे मुमेंट्स एन्जॉय केलाय आमी. स्पेंड केलाय. नॉट यू एंड नॉट यू ऑल्सो. सो हाफ तेका हाफ आमकां. सो आठवून येता सगळे आमकां. आठवून वयता आनी पळय वचना सांगात पळयता देवाची खूब फेम. सो आमी तेका फर्स्ट ऑफ ऑल आमी तेका थँक्यू कसो कित्यान आमकां कितें म्हणटा तें सारको रस्तो दाखयलो म्हूण आमगे जिवितान. आगो बोरींग उलयना गो.
हय बरोबर वचना तुवें. बरें बरें तें आमी सो हय कितें उतरे उलोवपा ते चेड्या ते चेड्यार आमकां तकली बाळकून उडयल्या हाई Praise the Lord, brother. Wish you the best happy birthday. God bless you. तुझी हर एक ख्वाहिश पूरी जावं ब्रदर आयच्या दिसा. हो जल्माचो दीस ब्रदर आमी खूब फाटी मनयलो तुज्या वांगडा ल्हानपणच्या सुद्दां. बट ब्रदर वी आर स्टील बेस्ट फ्रेंड बेस्ट ब्रदर. आनी देवाका इतलेंच मागता की जसो ल्हानपणीचे आमी आयज चल्ल्या ब्रदर हेच्या फुडें सुद्दां आमी वांगडाच आसूं. बिकॉज जे तुवें म्हाज्या खातीर केलें ब्रदर केन्ना कोणें म्हाज्या खातीर करूं ना. म्हज्या फॅमिलीन म्हाज्या फ्रेंडान बेस्ट फ्रेंडान सुद्दां. बट एक तुवें भावा खातीर एक भावा भशेन तुवें म्हाका ट्रीट केलो सदांच. हांव देवाक आर्गां दिता आनी देवाक महिमा दिता की तुज्या वचून म्हाका भाव देवान दिलो आनी तुजे कडेन म्हाका केन्नाच पयस करनाका म्हणून सांगता देवा मागता हांव. आनी एलॉशान तुवें म्हाका खूब सपोर्ट केलो ब्रदर खूब म्हणल्यार खूब. आनी थँक्यू फॉर एवरीथींग. थँक्यू. वर्ड ना ब्रदर आनी कितें उलोवपा तुजे कडेन कितें सांगू कितें ना सांगपाक खूब जाय. बट आय लव यू फॉर एवर. आय मिस यू फॉर एवर. आनी वी आर ब्रदर्स बट अ डिफरंट मदर. आनी सदांच अशें खुशालकायेन आमी रावचें म्हूण देवा कडेन मागताले. आनी देवान तुजी हर एक ख्वाहिश पुरी कर आनी तूं खुशालकायेन राव सदांच. तूं एलॉशा अकेला सदांच इतलेंच मागता ब्रदर. एंड आई मिस यू. एंड Anita तुका wish you the best happy birthday brother. And thank you for everything. Thank you for everything brother. जे तुवें म्हाज्या खातीर केलें जे देवान एक म्हाका एक बेस्ट भाव दिलो तो देवा कडेन मागता की सदांच एक तुवें म्हजो भाव कसो राव म्हणून म्हाज्या कडेन. And thank you for everything. कितें चूक जालें म्हाका माफ कर ब्रदर. आय एम सॉरी फॉर एवरीथींग. But I love you forever and ever. And तू केन्ना सोडपा ना. I love you so much brother. हॅपी बर्थडे तुम्ही. देवान तुझे भरपूर आशीर्वाद करूं या दिसा स्पेशली या वर्सात 2021 देवान तुका आनी भरपूर जिवीत दिवं. जशें तुका देवान एक हार्ट रस्त्यांतल्यान भायर काडला तशेंच सदांच देवान तुजे आशिर्वादान तुका जे कोस्ट आहाय त्या रस्त्यांतल्यान भायर काडूं आयच्या दिसा. स्पेशली जे तुजे त्रास आहाय आनी कोस्ट आहाय जे तुगे चिंतना उदेशी तुगे चिंतप आमकां तुगे चिंतप स्पेशली तुका लागून न्ही बट तुगे चिंतप आमगे सगळे मनशां लागून. कित्याक स्पेशली देवागे उतर म्हणटा देव जेजू क्रिस्त हूत आपणागे केन्ना चिंतनासलो आनी हूत तेणें दुसऱ्यागे चिंतपाक गेलो. सो आयच्या दिसा एश करूनच देवान तुका आनी दुसऱ्यांगे मोग करपाक हेल्प करून. आनी स्पेशली मुकोडे कांयच ना तुका दिवपाक बट एकूच म्हज्यान तुका दिवपाक जाता देवाचें उतर. आनी हें गिफ्ट व्हरतें कित्याक देवाचें उतर म्हणटा आपूण उतर जावन आहा आनी आपूण उतरांतलें जिवीत म्हणून. सो हांव तुका उतरांतल्यान जिवीत दिवपाक सोदतां. म्हजो वर्स जावन आहा Psalms 20:4. ती देवाचें उतर म्हणटा की आपूण तुजे डिजायर म्हणटा जे तुजे आवडे आहा जे तुगे प्लॅन आहा आयच्या दिसा तूं सरेंडर कर म्हणटा. आनी जो आयच्या दिसा तूं कितेंच माग मनांतल्यान आयच्या दिसा व्हिडियो तूं चोयतलो आनी तूं कितेंच माग हांव विश्वासता की देव तुगे मागणें आयकलोच म्हणून. कित्याक देवागे उतर म्हणटा की तो पाक्यागे मागणें आयकता. आनी आय एम द बिगस्ट सिनर बट एक बिगस्ट सिनर मागता देवा कडेन की तूं देवान आनी स्पिरिच्युअली बरो म्हणून आनी तुगे रस्तो प्लॅन उक्तापे जावं म्हणून. हें सगळें
हे सगळे टेम्पररी जावना हे संवसारान बर्थडेज बट देवान हांव आर्गा दिता हो बर्थडे तुगे जिवीत आनी वाडयतलो असोच मानता लास्ट इयर ती म्हणलें की हे वर्साचो बर्थडे येना बट होपफुली देवान मुगे मागणे आयकिले आनी ह्या वर्सा आनी हांव बर्थडे तुज्या वांगडा सेलिब्रेट करता आनी हांव जाणा असोच मानता जे देवान म्हाका उतर दिला हांव आनी सेलिब्रेट करतलो म्हणून दिसा येता सो थँक्यू सो मच आनी तुवें म्हज्या लायफाक हॅपिनेस हाडून थँक्यू सो मच आनी पॉसिबल न्ही हे विडियो सांगता विडियो काडपाक बट म्हज्या काळजांतल्यान आय लव यू प्रेज जीसस देवा आर्गा की देवान तुजे असलो गोदी सगळ्यांक असलो घेवन म्हगे एकूच मागणें हॅपी बर्थडे थँक्यू सो मच से हॅपी बर्थडे दादा हॅपी बर्थडे दादा बाय दादा बाय